यांनी आयोजित केलेल्या या व्हीलचेअर डिस्ट्रीब्युशनच्या कार्यक्रमात माझे उपस्थित समाजाचे माननीय अध्यक्ष श्री अशोक भाऊ नाईक, माझे मुशिले सगळे सेंट्रल कमिटीचे पदाधिकारी, तालुक्याचे पदाधिकारी, महिला मोर्चाचे अध्यक्षा, इतर सगळे मान्यवर, समोर बसलेल्या समाजातल्या सगळ्या भावांनो आणि भगिनींनो, पत्रकार बंधू, खरं म्हणजे पूर्ण वेळ वो कार्यक्रम सोपोपर्यंत आसूं जाय आशिल्लो. दितूले कार्यक्रम 5 धरिल्लो बरी मातसो सकाळी पाळी आशिल्लो कार्यक्रम, तेंच्यानी उशीर जालो, म्हाका पावपाक ह्या कार्यक्रमाक उशीर जालो. हांव सगळ्यां पयलीं दिलगिरी व्यक्त करता. उसरां आयलो आनी असो तुमचे परमिशनान पयलीं वतलो. त्या खातीर जाल्यार हांव शेवटी त्या कार्यक्रमाचो समारोपाचें उलोवप करूं जाय आशिल्लें. परंतु नक्कीच फुडलो असो जो कार्यक्रम आसतलो ताका इल्लोसो वेळ दवरून कार्यक्रम न घेता पूर्ण वेळ आसतलो अशें तुमकां आतांच आश्वासन दिता. बंधू भगिनीनो, खूब बरें दिसता की युवा समिती, तिसवाडी तालुक्याच्या युवा समितीन जो उपक्रम केल्लो आसा, खरोखरच बरो उपक्रम आसा. जीवनात अनेक गोष्टी असतात, सुखाबरोबर दुःखही असतात. सुखान आसतना कोणाची यादच येना. जेन्ना तो प्रसंग स्वताचेर येता तेन्ना ह्या गोष्टीची खरी हें भासता की अशें म्हाज्या बांदवांक जर अशे पद्दतीन त्रास जाता जाल्यार हांवें त्या खातीर कितें करूं जाय. ह्या भावनेनच आमच्या तिसवाडीच्या अध्यक्षान हो उपक्रम राबयल्लो आसा आणि सगळ्या तालुक्यात हो सगळे युवा भंडारी समाजाचो युवा मोर्चा सगळे करतलो अशी अपेक्षाय त्यांनी व्यक्त केल्ली आसा. म्हाका म्हाजे वतीन हांव शुभेच्छा दिता. कोणाक दिसता की समाज म्हणून तर कितें एक वेगळ्या तरेचें काम अशें न्हय. कारण आमी ज्या हांव केन्ना उदाहरण दिता, केन्नाय आमी ज्या हॉलांत बसल्यात तातूंत म्हाका दिसता 4-4, 8 खांबे आसतले बरे व्हडले. प्रत्येक समाज जो आसा अशाच पद्दतीच्या ज्या सगळ्या समाजाच्या भवनाचो एक खांबो आसता आनी थंयच्यान सगळे खांबे जर मजबूत आसत तो समाज एकूण समाज टिकता. एक खांबो वीक जालो जाल्यार बाकी जे समाज घट खांबे घट आसून तो ताचो कांय उपयोग जायना. तो हे मोडचेच पडटा, नवो काडचोच पडटा. पूण हे समाजाचें काम हें संकुचीत काम न्हय. हे मोठ्या समाजाच्या कामाचो एक भाग आसा आणि त्या भावनेन म्हाका दिसता आमी सगळे काम करतात कितले वर्सां. समाजातल्यो अडचणी, ह्यो अडचणी आमकां एक संवय जाल्ली आसा की जी वायट चुकीची संवय न्हय की, परंतु सरकारान सगळ्यो गोष्टी करच्यो. जरी सरकारान हय म्हटलें किंवा खंय तरी आश्वासन दितलें ताची पूर्तता जायना. ताची कारणां खूब वेगळीं आसता. कारण सरकारान बरे कायदे दिवप, अन्य सगळी गोष्टीच्या विकासाच्या बाबतींत ताणें हें करप, परंतु जेन्ना समाजाचो ताका तेंको आसता बारीक सारीक गोष्टी हांवें पळयतात की आपल्या घरा समोर रस्त्याच्या चवडी सायडीन घरां आसतात, दुकानां आसतात. आमची सादारण मानसिकता कशी आसा, म्हज्या दुकानांतलो पयर किंवा म्हाज्या घरांतलो रोडा रस्त्यार रोड म्हणजे म्हजें लीड जावचें. पूण रस्तो हो पब्लिकेचो, पब्लीक म्हणजे कोण आमी, हें सादारण हें आमी कदाचित मातशें विसरतात. पूण ही सादी गोश्ट. पूण आमी जर ठरयलें की रस्तो हो म्हजो आसा आनी तो रस्तो म्हज्या घरा कडलो रस्तो साफ दवरप हें म्हजें कर्तव्य आसा. ह्या भावनेन जर समाजान वावरले तर समाजातली एकूच अडचण अशी आमचे समोर उरची ना. आमीच एकमेकाच्या मदतीन जशें व्हीलचेअर दिवन आमी जे काही आमच्या भाव भयणांची काही गरज आसतली फाल्यां ती गरजेची पूर्तता करतात, तशेंच हें सगळें इल्लोसो हातभार म्हजे कडेन जाता. म्हजें जसं रस्त्याचें दुसरें एक उदाहरण आहे, म्हज्या घरा समोर जे खड्डे पडटात, सरकारच्या सगळ्या माध्यमांतून बेगीन जाता अशें ना, परंतु त्या खड्ड्यान आमी म्हणटा की पंचायताक कांय करना, इतले तेंप जालो खड्डो पडल्यार PWD कांय करिना.
परंतु हांव जर म्हज्या हातूंतल्यान 2 मिनटां काडून बारीकशा फातरावर त्या खड्ड्यांत घाली जाल्यार स्कूटरीचेर एक्सिडेंट सायकलचे एक्सिडेंट जाता. हे सिंपल गोष्टी एक समाजाचे नागरीक म्हणून एक घटक म्हणून बारीक बारीक गोष्टी ताका पयशे खर्च करपाची गरज ना. हो विचार समाजात घुसपाची गरज आसा. आमकां सगळे जाय सगळे ज्यो विशया वयल्यान सगळ्यांनी करून दिवंक जाय. पण हांव समाजा कडल्यान सरकारा कडल्यान समाजा कडल्यान देशा कडल्यान अपेक्षा करता. परंतु हे करता हांव समाजाक देशाक कितें दिता हाचो विचार जो आसा जो पर्यंत हो संस्कार समाजा पर्यंत पावचे ना तो पर्यंत म्हाका दिसता जे कितें आमी जो वेळ घालयतात किंवा जी चर्चा करतात किंवा आमी अपेक्षा धरतात ते अपेक्षेची पूर्ती म्हाका दिसता जावपाक उशीर लागतलो. म्हणून हो जो संस्कार हो समाजाच्या तळागाळा पर्यंत पावूंक जाय. हांव ह्या समाजान म्हाका खूब दिल्लें आसा. जशें आमी म्हणटात की झिरोची किंमत केन्ना आसता. आमी प्रत्येक मनीस आमी झिरो फुटाक जर फाटल्यान 9 लायलो ताजो झिरोचो म्हणजे 90 जाता इतली ताकद त्या हितून आसता. समाज आमच्या फाटल्यान आसा म्हणून सगळ्यो गोष्टी सहज शक्य आसा. आमी पंच जाता सरपंच जाता आमदार जाता खासदार जाता मंत्री जाता पूण समाजान समाज ही ताकद आसा. पण समाज जर आमकां सगळें इतलें दिता जाल्यार आमी समाजाक कांय दिवप ना काय. आनी म्हजे वटेच्यान म्हजो वांटो समाजा कडेन तो कसो हें करचो ह्या संदर्भात विचार जो प्रत्येकान जर करीत एक वाडो हे एक विशय जाणी घेतलो एक वाडो म्हणजे खंय तरी साक्षरता आसतली गरीब भुरग्यां खातीर कितें तरी मदत आसतली तांचे खातीर ट्युशन आसतलें हें आपूण इंडिव्हिज्युअल करूं शकता. ताका पयशांची गरज पडना. ही 5 घरांच्या खंयच्या तरी समाजाच्या भितर गेलो पयलीं खंय मागीर अभ्यासाक फाटीं आसात ताका खूब अडचणी आसतात. खरें म्हण पळोवंक गेल्यार कधी म्हज्या भुरग्यांक शिक्षण दिवपाक शिक्षण म्हज्या मनाक आसा पण हांव आर्थीक परिस्थितींत दिवंक शकना जाल्यार ही हे गोष्टीचें इतकें म्हत्व जर आसा तर आमी जो सदन आमचो बांदव आसा तो खंय तरी एक इल्लोसो आपलो हितूंतलो वांटो करून जर त्या कुटुंबा कडेन पावयत जाल्यार खुबश्यो गोश्टी बऱ्यो जातल्यो. समाज प्रगल वतलो समाज वयर सरतलो. सादें जरी काम जालें पूण तूं सुरवातेच्या काळांत तेका खंय तरी बॅटरीची गरज पडटा गाडी स्टार्ट करता मागीर गाडी आपल्या आपणाकून चलता. ह्यो गोश्टी वळखून जर आमी निश्चितपणे आमी जर काम केलें विचार केलो कमीत कमी हेतूच्यान म्हजें हें कर्तव्य आसा हांव हाका जबाबदार आसा. म्हजी काही समाजाचो घटक म्हणून भुमिका आसा ही भुमिका जर हांवें प्रत्येकाने अदा केली जाल्यार म्हाका दिसता समाजात आनी समाजा पुरतेच न्हय तर आमी एकूण समाजाक खुबश्यो गोश्टी मदत करूंक शकतली इतली आमच्यान ताकद आसा. खरें म्हणजे मनीस आपली ताकद पूर्णपणे वळखना आनी जेन्ना मॅच्युरिटी येता खूब वर्स जाता तेन्ना आमकां कळटा म्हजी ताकद कितें ती. पण जेन्ना ह्या ताकदीचो उपयोग करचो आशिल्लो तेन्ना जर ती ताकद वळखली हांव कितें करूंक शकता हे मनन चिंतन ह्यो सगळ्यो गोश्टी आनी थोडीशी इल्लीशी प्रेरणा सगळ्या हातूंतल्यान ती जर घेवन आमी समाजा कडेन आपला वांटो जर उचललो जाल्यार खुबश्यो गोश्टी बऱ्यो जातल्यो. भंडारी समाज आसतलो त्या बरोबर बाकी समाजाक सुद्दां वेगळ्या तरेच्या खूब पद्दतीन मदत करूंक शकतली इतली ताकद आमच्यान आसा. ही फक्त वळखुपाची गरज आसा आनी ती इम्प्लिमेंट करपाची गरज आसा. हांव ह्या कार्यक्रमाच्या माध्यमांतून अशे कार्यक्रम जे युवा मोर्चान केले आपल्या युवा समितीन केले खरोखरच ताचें अभिनंदन करता. एक वेगळा ब्लड डोनेशन कार्यक्रम आज परिस्थिती आसा ब्लड बँकेक गेल्यार ब्लड मेळना. ब्लड म्हणजे अशें आसता एक जीवदान आसता एक बॉटल एक 2 मनशांक जिते जगूंक शकता. आमी जर ते आमचे कडल्यान दिले इतलें ताचें हें आसता ताचें म्हत्व हें पटोवन दिवपाचें काम आमकां सगळ्यांक करूंक जाय. आनी त्यो गोश्टी आमी गुजराती बरो तुमी पांयंडा घातिल्लो आसा. जेन्ना अशे कार्यक्रमाचें आयोजन करतले तेन्ना आमचो काही खारीचो वांटो आसतलो तो तुमी घेवचो. जेन्ना फुडल्या तालुक्याचे तुमी करतले तेन्ना सदर प्रत्येक तालुक्याक एक 2-2 व्हिलचॅराची यांच्या ताची वेवस्था हांव करून दितलो. दुसरो जो विशय तुमी सांगलो की जी ॲपाच्या बाबतींत केन्नाय कितें तरी मदत लागतली थोडोसो कॉन्टेक्ट केल्यार जाता कितें शक्य आसा तशें ती मदत आमी तुमकां करूंक शकतले. कारण आत्ताची समाजाची परिस्थिती म्हणजे एकूण फायनान्स हो विशय खूब कठीण आसता. पूण तो सगळ्यांनी जर हातभर लायले जाल्यार तुम्ही विषय काढलो म्हणून उलयना आमचे स्पेशल इन्वायटीज श्री रोहन हळमणकरान सगळे 2.5 लाख स्पॉन्सर केलेले आसा. आता अरे वा अशा तरेचे कार्यक्रमाचो खूब उर्जा जी आसा ती आमी सगळे एकत्र आयले नंतर अशे तरेची उर्जा आनी तातूंतल्यान खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी फुडें जावंक शकता. तुमकां सगळ्यांक ह्या कार्यक्रमाच्यो शुभेच्छा फुडल्या कार्यक्रमाच्यो शुभेच्छा आमी तुमचे बरोबर आसात अशें सांगता
आणि तुमचे परत एकदा अभिनंदन करता म्हणजे 2 शब्द सोडता काय